बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 13-15 वळींत आमी वाचतांव. जेजू मरिफात देवाक होगळापाचें बलिदान आमी सदांच भेटया, हेंच ताचें नांव वळखून घेतलेल्यांच्या वंठाची उपकार स्तुती. होगळापाचें बलिदान जेजूक भेटोवंक आमी तयार जावया. गावन हें गिरनाडा गीत ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. आमच्या ಕನ್ನಡ ಬುಕಾಂತ್ ದೈವಿಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು ಪಾನ್ ಸಂಕೋ 101 ಗೀತ್ ಸಂಕೋ F13 ಪೇಜ್ 101 F13. ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. देवा सो देवराय सोराय तू जाऊन सायसो तुका आमी आराधन करताव, तुका आमी वखणताव, तुजी महिमा आमी गाताव, तुज्या हजरपणांत रावूंक तुका आमी हर्शिताव. ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾದಿ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾದಿ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮೊನಕಾಲೂರಿ ಆರಾಧನೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ವೈರಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಮೊನಕಾಲೂರಿ ಆರಾಧನೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ವೈರಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಭಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಭಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಪಿತನಿಗೂ ಸುತನಿಗೂ ಆರಾಧನೆ, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪಿತನಿಗೂ ಸುತನಿಗೂ ಆರಾಧನೆ, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ
देवानिगे आराधने हालेलुया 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 अर्घा तुका बापा होगळा तुका जेजू स्तुती तुका पवित्रात्म्या महिमा तुका त्रिएका देवा हालेलुया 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 मोगाच्या भावनो भयणीनो मुरियमायच्या जल्मा दिसाक आमी तयार करून आसा नव्यान आमी कालच्या दिसा आरंभ केलेले आसा आनी आयच्या दुसऱ्या दिसा ह्या नव्यानाच्या दिसा मोरी आमकां सोमेस्तांक आमच्या कुटुंबा सांगाता देवाक हरसूंक शिकयता म्हणल्या विशयाचेर आमी नियाळ करता मोरयेचे जिवनच देवाक हरसूंचे एक जिवीत जावन आसलें म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक गाथा म्हजो आत्मो देवा म्हज्या थारोवकातें संतोशान उरता म्हूण मोरयेन गायलें जिविताच्या हर एका संदर्भार मोरयेन देवाक अर्गां दिवन ताका महिमा दिली सांत पावलो तेसलोनिकांक बरयल्ल्या पत्रांत आमकां सांगता अवस्वर 5:18 वळींत 1 Thessalonians chapter 5 verse 18 सर्व घडीतांनी देवाक अर्गां दिया सर्व घडीतांनी देवाक अर्गां दिया क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावनू देवाक इतलेंच जाय म्हज्या बाबरीनो आमी देवाक कितें दिवंक शकता देवाक कितेंच गरज ना कित्याक कितें सकट आमचें आसा तें देवानच आमकां दिल्लें आनी तेंच आमी ताका फाटीं दिवचें तितलेंच पूण नीज जावन आमी देवान कितें सकट आमकां दिलां तें वळखून घेचय तर कितें सकट आमचें आसा तें देवानच दिल्लें देणें म्हूण आमी वळखून घेवचें जाल्यार मोगाच्या बाबरीनो तें कसरी जावन आसा तें देवाक अर्गां दिवन होगलाप दिवन ताची स्तुती गावन हे सकट म्हजें जिवीत कितें आसा म्हज्या जिवितांत कितें सकट आसा तें हर एक देवा तुवें दिल्लें देणें तुका जावं अर्गां तुका जावं महिमा जेदवा असल एक भोगणां आमच्या काळजांत हांव सदांच उमाळून येतात तर मोगाच्या बाबरीनो आमचें जिवीतच सदांच देवाक वर्णूचें एक स्तुती गायन जाता मोरयेचें स्तुती गायन आमी थंयसर लुकाच्या वांदेलांत वाचता पयल्या वस्परांत आमचें जिवीतच एक स्तुती गायन जाता जर असलो एक मनोभाव आमचे थंय आमी सदांच दवरून येता नव्या सल्ल्यांत प्रत्येक जाण सांत पावलाच्या पत्रांत मोगाच्या बाबरीनो असली एक स्तुती गायनाची देवाक हरसूंची जिणी आमी सदांच जिवच्याक परत परत सांत पावल उलो दिता आनी सांत पावलाच्या पत्रांतली थोडी ती उतरां आज आमी नियाळ करया कशें तो आमकां आमच्या क्रिस्ती भावार्थ जिवितांत देवातय आमचो संतोष सोदून देवाक हरसून ताका महिमा दिवन आमी जेजे म्हूण सांगता म्हणून आमी समजूंक आज प्रयत्न करया 5 संगती मोगाच्या बाबरीनो सांत पावल आमकां स्वस्थ आमच्या दोळ्या मुखार दवरता आमी फिलिपिकारांक बरयलें पत्र काडलें जाल्यार थंयसर 4थो अवस्वर महापुरब्याचें उतर सांत पावल आमकां सांगता 6व्या आनी 7व्या वळींत फिलिपिन्स चॅप्टर 4 verse 6 and 7 कसलो सुखंत उस्को धरी नाकात हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा पण मोगाचें न्हू सांत पावल सांगता आमकां खंडीत जावन मस्त तराचो खंत उस्को आसा विविध तरांचे संगती आमच्या जिवितांत आमकां दोसतात आनी ह्या संदर्भार खंडीत जावन आमी देवाक उलो मारता आमच्या विविध गरजां खातीर आमी देवा लागीं मागता
खंडित म्हाका जायस पूण मोगाच्या भावान सांगपावला हांगासर देवाक आमी उलो मारता आसतना आमची गरज देवा मुखार दवरता आसतना एक मनोभाव कसलो आमचो आसा जाय म्हणून सांगता. आनी तो मनोभाव कसलो खंत हुस्को कसलोच आमी धरिनासतना मागा जाय म्हणटा. म्हणजे देव म्हजो रचणार पोसणार सांबाळणार आनी हर एका म्हज्या गरजेन तो पावता. हांवें मागयल्ल्याच्या की कितल्या वर्त्या मापान ताची देणी तो म्हाका दिता दिवनूच आसा. हें सत वळखून घेवन खंत हुस्को नासतना मागूंक सांगता. मात्र न्ही हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा म्हणटा. उपकारी मन मोगाचें न्हू थंयसर भोव गरजेचें. उपकारी मनान आमी देवा लागीं मागता. आनी तो वळ कितें जाता म्हणून सांगता तो वळ आमचे जानवायेक आटापोवंक नजो जाल्लें तें देणें देवाचें समाधान आमची काळजां आनी आमची मनां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत शाबीत राखतलें. आमची काळजां मनां जेजूच्या एकवटांत मोगाचें न्हू शाबीत राखा जाय तर उरा जाय तर आमी उपकारी मनान देवाक अर्गां दिवन आमची गरज कितें आसा देवा मुखार दवरूंक जाय म्हणून सांपावल आमकां सांगता. आनी एक उतर मोगाचें आमी काडलें जाल्यार एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 5:20 ओळ. सांपावलान एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 5:20 ओळींत तो म्हणटा तुमकां लाभलेल्या सर्व उपकारां खातीर आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवा बापाक तुमी सदांच अर्गां दियात. सांपावलान मोगाच्या भाव भयणीनो ताच्या पत्रांत परत सांगचें उतर आसा. आतां आमी आयकलें तेसलोनिकर पत्रांत हांगासर एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत कोलोसिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सकट पत्रांनी एक उतर तो परत सांगता की सकड घडितांनी ह्या सर्व घडितांत सर्व संदर्भार हर एका परिस्थितींत देवाक तुमी देवा बापाक सौम्या जेजू क्रिस्ता मरिफात अर्गां दिसय म्हणून. मोगाचे बाबून आमची चिंता साबारपटी कितें आसता की म्हळ्यार खंडीत जावन आमी देवाक अर्गां दिसय ताचे उपकार बावडी जाय. आमकां बरेंपण जाल्ल्या वेळार आमकां आमी मागिल्लें मेळ्ळ्या वेळार या आमचें कितें योजन घाल्लें तें पोंताक पावल्या वेळार आमी देवाक अर्गां दिसय म्हणलें मोगाचें आमचें स्वाभावीक चिंताप जावन आसा. पूण तें चिंताप सांप पावलाच्या चिंतपा प्रमाणे एक अशीर चिंताप आमच्या भावार्थ जिवितांत. तो म्हणटा आमकां बरेंपण जाल्ल्या वेळार मात्र आमी अर्गां दिवचें न्ही कंडिशन आमी अर्गां दिसयस पूण सर्व घडीतांनी जिविताच्या आमी देवाक अर्गां दिसय. कित्याक की म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो देवाची एक विशेश मांडावळ आमच्या हर एकल्या जिवितांत आसा. ती मांडावळ तें येवजन तें जारी जाय जाय ही आमची आशा जाय जाय. त्या देखून आमी मागलें तें आमकां देवान फावो केलें या फावो करूं ना जाल्यारय आमी देवाक अर्गां दिसय. आमकां भलायकी बरी आसा या बरी ना देवाक आमी अर्गां दिसय. आमच्या जिवितांत कश्ट आसात या कश्ट नात देवाक आमी अर्गां दिसय. हर एका संदर्भार आमी देवाक अर्गां दिवन जियेसय म्हणून सांपावल आमकां ताच्या पत्रा मुखांतर कळीत करता. तिसऱ्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी समजता कोलोसिकारांक बरयल्लें पत्र आमी काडलें जाल्यार थंयसर 3:16 ओळ कोलोसियन्स चॅप्टर 3:16 ह्या पत्रांत मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या मदलो संबंद एकामेका मदलो कसो आसूंक जाय म्हणल्या विशयांत सांपाव 3ऱ्या अध्यायांत 12 ओळींतून आमकां सविस्तार विवर दिता. आमी सकट देवान विसून काडलेली जावन आसा. त्या देखून आमचे तें कनवळ्याचें दयाळ्याचें दिनपणाचें मोहळाचें काळीज आसूंक जाय म्हणून तो सुरू करता आनी हाचे वयर चड आमचें तें आसूंक जाय मोग म्हणून तो सांगता. आनी ह्या संदर्भार तो एक उतर थंयसर 16व्या वर्सांत आमकां कळीत करता. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड भरून आसो खरा जानवायेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा. कीर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांत हांव देवाक अर्गां दिया. मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या संबंदांत एकामेकांत आमी आमच्या संबंदा खातीर आमी निरंतर देवाक अर्गां दिवंक जाय म्हणून तो सांगता. कीर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून काळजांत देवाक अर्गां दिया. कित्याक
जे संबंध आमचे आसात मोगाच्या भाव भयणीनो ते संबंध घट तिर एकामेकांचे उरास जाय तर हें गरजेचें एकामेका खातीर एकामेकाच्या संबंदा खातीर एकामेकाच्या आसच्या बरेपणा खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो आमी देवाक अर्गां दिता आसतना आनेकला तें आशिल्लें बरेंपण आमी वळखून घेवंक शकता केदाळा आमी तें करिना आनेकल्याचें बरेंपण पळोवच्या बदलाक ताचें तें कितें उणेंपण आसा तेंच आमी दाखयता आनी तो वचो तो अशें ताची कोडी काडचें ताका बोट जोगचें आनी अशेंत मोगाच्यान आमी सांगून आमचे संबंद आमी पाड करून घेता त्या देखून आमचे संबंद सदांच घट ती उरास जाय तर सांपावल आमकां सांगता देवाक आमी सदांच अर्गां दिवंक शिकाचे एकामेका पासत एकामेकाच्या संबंदा पासत आमच्या जिवितांत जी आमची कुटुंबादार आसात आमची भाव भयणी आसात आमची समाजान हर एक व्यक्ती आसा देवान दिल्ली ती वर्ती देणी म्हूण वळखून घेवन देवाक अर्गां दिवचें गरजेचें म्हूण तो सांगता रोमांकारांक बरयल्ल्या पत्रां मोगाचें आमी वाचलें जाल्यार 5व्या वस्वरांत 3ऱ्या वळींतावन 4थी वळ सांपावल आमकां कश्टा वेळार आमचो मनोभाव कसो आसूंक जाय म्हूण सांगता हर एका मनशाक विविध तरान कश्ट येतात आनी ते कश्ट आयिल्ल्या वेळार मोगाच्या भाव भयणीनो आमी कशें सम्यतेन रावचें अर्गां दिवन म्हणून तो आमकां सांगता 5व्या वस्वरांत 3ऱ्या वळींत देवाचें उतर आमकां सांगता आमच्या कश्ट अनवरांती आमी संतोश पावता कित्याक कश्ट अनवरां सोंसणेकायेक वाट करतात सोंसणेकाय आमची थिरासान पारखूंक पावता आनी थिरासान आमच्या भरवोशाचें मूळ जावंक पावता म्हूण आमी जाणाव असलो भरवोसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपलें देणें म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांतर देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी थराळ वतला मोगाच्या भावान आमच्या कश्टांत आमी देवाक अर्गां दिता आसतना देवाची स्तुती करता आसतना देवाचो तो वर्तो मोग ताणें आमच्या काळजांत उतरलो आमी नव्यान अनुभव करता आनी त्या देवाच्या मोगांत आमी संतोश पावता कश्टांत आमी देवाक दिवचो तो संतोश समाधान केदींच आमचे तान पयस वचोंक जायना मोगाच्या बाबतींत जर आमी निरंतर देवाक अर्गां दिले तर निमाणे मोगाच्या भाव भयणीनो सांपावल आमकां कळीत करता कोरिंथकारांक बरयल्ल्या 2ऱ्या पत्रांत अवस्वर 9-11 वळीन कोरिंथियन्स 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 9 वर्स 11 अर्गां होगळाप दिवन जिवचो व्यक्ती देवान दिल्ल्या त्या देण्यातय उदार जाता म्हणटा सांपावल मोगाच्या भाव भयणीनो जें कितें आमचें आसा म्हूण आमी सांगता आमचें म्हणलें तें देवान आमकां दिल्लें देणें तर तें देवान दिल्लें देणें आमच्या स्वार्था खातीर गोडसूंक मात ताणें दिल्लें न्ही तें एकामेकाच्या बऱ्यापणा खातीर ताणें गोडसूंक दिल्लें म्हूण व्यक्तीक समजता जेद्वा तो देवाक निरंतरी अर्गां दिता त्या देखून हांगासर तो म्हणटा 9व्या वळींत आमी वाचता 9व्या वस्वरांत 11 वळींत आमी वाचता तुमचे उदार मन आनीक विस्तार करचे खातीर हर एक वटेन तुमकां तो ग्रेस्त करतलो आनी तुमची खाणीक आमचे वरवीं सबार जाणांक मेळटस देवाक ती अर्गां दिवंक पावतली मोगाच्या भाव भयणीनो एकामेका ते आमी उदार जावंक शकता देवान दिल्ली ती सर देणी सगळ्यांच्या बरेपणा खातीर दिल्ली म्हणून वळखून घेवन ताका आमी अर्गां दिता आसतना तर मोगाच्या भाव भयणीनो आज मुरये मायेक विशेश रितीन ह्या नव्यानाच्या दिसांनी आमी मान करता आसतना तिचे थावनू देवाक सदांच हरसून वाखाणून आमच्या जिणेची मेटा काडूंक आमी शिकया सांगात आस मुरये माय स्वादारी आज आमी आम्हा सोमेस्ता पासत आमच्या कुटुंबाच्या संवसान्या पासत मागया आमच्या कश्टांत आमच्या दुखांत जिविताच्या हर एका संदर्भार देवाक आमी अर्गां दिवंक जाय तर ताचीच कृपा आमकां जाय आमी अर्गां दिवल्ल्या वरवीं देवाची वडवीक बिलकूल सडना पूण आमीच ताच्या कृपेन वाडटा म्हणून आमकां पवित्र सभा शिकयता तर आमी देवाच्या कृपेन सदांच वाडच्या खातीर आमच्या कश्टांत नसतांत सुखांत दुखांत ताका अर्गां दिवंक आज देवा स्वादार मागया गावन हें गीत आमच्या गायनाच्या बुकांत दैवी गायना बुकांत गीत संको B/4 पान संको 70 पेज 70 B64
कष्टान जाऊन नष्टान जाऊन सुखान तशें दुखान जाऊन थांबा नासतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता कष्टान जाऊन नष्टान जाऊन सुखान तशें दुखान जावं थांबा नासतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक अशें दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक अशें दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो आमच्या स्तुते होगळा पाणी रास्तो करसो आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो आमच्या स्तुते होगळा पाणी रास्तो करचो खालच्या लोकांन केल्ली मागणी मोगान आयकोसो परक्याक विधवी अनाथांक गरिबां दयेन सदां सांबाळसो परक्याक विधवी अनाथांक गरिबां दयेन सदां सांबाळचो सारख्याचे सुरपाय जावन आसला हर एकल्याक हर एक दीस आमचे संगी रावून ताणें राखून सांबाळवेला केन्ना जेवणा सदां आसतना ताणें आमकां बसला नितळ उदक बरें वारें ताणें आमकां दिलां खंयच्या स्थितीन आमकां ताणें उणें करूं ना आमी मागिल्ल्याचें की सडीत मापान ताची देणी ताणें आमकां दिल्यान देवाक आमी सदांच सरसून वाखाणू तसो आदार मागया आपल्या सारक्या सुरपायेन आमकां ताणें रचला खाना जेवणा सदांनी आमकां ताणें पोसला नितळ उदक नितळ वारें भोग्याक ताणें दिला आजून बऱ्या भलायकेन आमकां ताणें सांबाळला कष्टान जावं नश्टान जावं सुखान तशें दुखान जावं थांबा नासतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता आयचो दीस मुखार येवंक अशें दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो आमच्या स्तुते होगळा पाणी रास्तो करचो खालच्या लोकांन केल्ली मागणी मोगान आयकोसो परक्याक विधवी अनाथांक गरिबां दयेन सदां सांबाळचो देवाक आमी ह्या वेळार गांदिता आसतना आमची सर मागणी ते सवा गरजो कितें आसा ती तुमच्या मुखार आमी दवरया आमच्या मदें जल्म दिवस आचरण करच्या सर भाव भयणी बसोत आज प्रत्येक जण आमी अर्घा दिता हांव तांचे देवाचे विस्तार आशिर्वाद मागता हांव आज जल्म दिवस आचरण करता विन्स्टन आनी शॉन सिक्वेरा किन्निगोळी टावन स्टेला लसरादो अंजेलोर टावन गौरी अशोक मैंगलोर टावन जोसेफ अमीन वासाई टावन 69 वर्ष जल्म दिवस संभ्रमता सेलिन ब्रिटो पुत्तूरू 70 आनी 5 वर्सां स्टेला लसरादो अंजेलोर तशेंच 70 आनी 5 जल्म दिवस संभ्रमता अल्फोन्स बारेटो अंधेरी ईस्ट जल्म दिवस आचरण करता मोनिका अब्राम डिसोजा सेकुंदराबाद ह्या आमच्या भाव भयणी जल्म दिसाचे सुभाशय आज आमी पाठयता आसतना देवाचे विस्तार आशिर्वादां तांचे तांच्या कुटुंबाचेर आमी आज मागता सबारण हांगासर आमकां अर्घा दिवंक सांगलेलें आसा तांच्या कुटुंबा जिवितांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत आज प्रत्येक जण अर्घा दितात वसंत आनी मरिटा फर्नांडीस बेंगलुरू फ्लेवी कार्डोजा अंबरनाथ स्टेला मेंडोन्सा मोडबिद्री विन्नी डिसोजा आनी कुटुंब चिकमंगलुरू भगिवंत कुटुंबाक अर्घा दितात विक्टर डिसोजा अंजेलोरू
तशेंच पंपय मायेकर गंदिता बेनेडिक्टा वास आनी कुटुंब गुरपूर कैकंबा मुंबई तावनू रॉल्विन म्हणल्या उपकारा पासत अर्गां दिता तशेंच भगिनी त्रिंदादीक अर्गां पाठयता बरें काम मेळिल्ल्या पासत न्यूयॉर्कांत लिना डिसोजा दैसार हे आमच्या भाव भयणी सोवे आमकां ही सोम्यान केल्ल्या आसर बरेपणाचो उडास करून ताका आमी अर्गां दिवया अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू सबारण आमकां तांच्या विविध सवा पासत मागोवंक सांगलेलें आसा बऱ्या भलायके पासत बरें काम मेळच्या पासत शांती समाधाना पासत कसली योजना पंता पावता पासत सबारांनी मागणी विचारली आसा तांचो आमी उडास काडून तांचे पासत मागता प्रत्येक जाण बऱ्या भलायके पासत मागोवंक सांगला लॉरेन्स जॉन डायस कुवेट ग्रेशियन आनी लिविया कुटिन्नो आनी तांच्या कुटुंबाच्या सगळ्या पासत मागणी विचारता पल्ली मारता न्हू बऱ्या भलायके पासत मार्गरेट आग्नेल काब्राल जगेश्वरी तावन 14 वर्साच्या नेव्ही पासत मागणी विचारता तशेंच बाय तावनू तमारा रेबेल्लो USA तावन टिना बिस्कीट ते सवा पासत तांणी मागोवंक सांगलेलें आसा कॅन्सर पिडेत तावनू बरी भलायकी मेळच्या पासत मागणी विचारता मॅक्सिम मोंतेरो मिलाग्रिस आनी स्टॅनी मस्करेनस कारकला हेंचे सगळे आमकां कोणें मागोवंक सांगला मागणी आमी बसयल्ले आसात तांचो आमी उडास करून ताका सोम्या समोर आमी दवरया आयक आमचें प्रार्थन येस सोम्या आयक आमचें प्रार्थन येस सोम्या आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या असो उडास करून तांचे पासत आज आमी मागया आज प्रत्येक जण आमकां हांगासर मागोवंक सांगलेलें आसा देवादीन आग्नेस मिरांदा देवादीन जेरोम मिरांदा 4 वर्साचो उडास करून आज आमी मागता देवादीन मिलाग्रीन फेर्नांडीस बँड्रा मागता आमी देवादीन विक्टर डिमेल्लो आनी जोकिम सिक्वेरा मिनाचो उडास आमी काडून मागता रेमंड तावरो कटील मागता आमी देवादीन ग्लॅडसन रेगो बजपे थॉमस पियाद मस्केरिनस मलाड पुलगदात्म्या बसत आज मागणी विचारता सिंथिया क्रास्टो सिद्धकट्टे मागता आमी देवादीन बापू स्टॅनी जे पिरेरा देवादीन सिसिलिया डिसोजा नवी मुंबई मोंती डिसोजा तुकोट्टू कुटुंबांतरल्या पासत आज मागणी विचारता तेरेजा जोसेफ अमीन वसाई मागता आमी देवादीन अल्फी सिल्वा आनी एंजेलिन मुंबई कुटुंबांतरल्या पासत डिसोजा कुटुंबांतरल्या पासत मागणी विचारता लेती लुवीस पेदरोडू तशेंच आज मागणी विचारता पुलगतेंतल्या सर आत्म्या पासत आनी कुटुंबांतल्या संदाच्या सर आत्म्या पासत अपोलिन पिंटो फेरारे मागता आमी देवादीन विजय डिसोजा आनी एलिजा डिसोजा विजय मँगलुरू पहिल्या वर्साचो उडास कडून आज मागता देवादीन आन्नी दांतीस देवादीन प्रसिल्ला अरान्ना आनी रोजी अरान्ना बोरविली देवादीन लूक आनी जोसेफिन डिसोजा नवी मुंबई पियूष डिमेल्लो पियूष नगर देवादीन डेनिस लोबो कंकनाडी देवादीन स्टेल्ला पिंटो देवादीन जॉन डिसोजा हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सर्वां सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंकून दी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरल्या सोमेश भवार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन गीत नंबर A60 544 पेज नंबर 44 स
चलया मी घरा देवाच्या, मेळया मी बांधा ते कोटाच्या, संगी ख्रिस्तामच्या सौम्याच्या, भेटोया बलिदेवक मोगाच्या. ख्रिस्ता जेजूचे मरण समारंभता, ताचे पुनर्जीवन पण परगडता, ताच्या येण्या कामी यात्रेता, मिस्तेर मोगा सोहोनी आळता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, शनिवार असो दीस मोरयेमायेच्या कथावेन काळजा समर्पण दिल्लो दीस जावन आसा. आनी कालतावन आमी मोरयेमायेचे जल्मा दिसाक तयाराय जावन नवेन आराम केल्लो आसा. आनी आज दुसरो दीस मोरी आमकां सदांच देवाक हरसून जियोंक शिकयता. मोरी क्रिस्त आमकां एक आदर्श जावन आसा. आमच्या क्रिस्ती भावार्थी जिवितांत आमी सोम्याचो खरेपणी पाटलाव करच्या पासत. तर आज हें पवित्र बलिदान भेटयता आसतना मोरये बरी आमी सदांच देवाक हरसून जियोंक, प्रत्येक जण आमच्या कुटुंबांत आमच्या कुटुंबा जिवितांत एकामेका पासत आमी अर्गां दिवन देवाची महिमा सदांच वर्णूक आज मोरयेमायेची मजत आमी प्रत्येक जावन मागया. आमची पातकां वळखून बक्षरे मागून सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून मागीर सदां सांवकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस प्रादेवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सरस्परा देवा बोबगे वोंद आंवकार मोरयेक आमी आज भक्तीन वंदीत हांव. जशी तिका तुवें कृपेन भरली तशी आमकां तिच्या विनवणेन दिसान दीस अदीक कृपेन भर. आमी सदांच तिचे बरेस तुका हरसून वाखाणूंक, तुज्या महिमे खातीर जियोंक तूं आमकां फावो कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांब पावलून कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावांनो, तुमकां देवाचें आपोवणें लाभलां खरें, तरी तुमची स्थितीगत चिंतून पळया. संवसार लेखता ते प्रमाणे तुमचे मदें बुद्दोवन जायते नांत. सामर्थ्यवंत वा कुळीवंती जायते नांत. तरी पूण जाणेरांक लजेक घालच्याक संवसार पिशें म्हूण लेखता तें देवान विंचून काडलें. तशेंच बोडवंत्यांक लजेक घालच्याक संवसाराक
आसक्त म्हूण लेखता तें देवान विंचून काडलें. तशेंच संवसार कितें उत्तम म्हूण लेखता तें नाश करचे खातीर संवसार कितें हीन म्हूण लेखता वा धिक्कार करता वा कांयच ना म्हूण लेखता तें देवान विंचलें. हाचे वरवीं कोणीय मनशाक देवा हुजीर आपली वडवीक चिंतूंक असाध्य. कारण देवा वरवीं तें तुमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात. ताणेंच तें जेजू क्रिस्ताक आमची जाणवाय केलो. ताणेंच ताका आमचें नितीवंतपण, आमचें पवित्रपण आनी आमचें तारण केलो. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, वडवीक उलोवंक सोदतात ते सोम्याची वडवीक उलोवंक. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. श्लोक. सरस्परान आपलें दयज करून घेतलां तो लोक बागी. सरस्परान आपलें दयज करून घेतलां तो लोक बागी. जी प्रजा सरस्परस आपलो देव म्हूण वळखता, जय परजेक आपलें दायज करून ताणें विंचलां ती करीस बागी. सर्गार्थावन सरस्पर सकला नादर घालन आसा. देखून सगळे मनशाकूळ ताच्या दोळ्या मुखार आसा. श्लोक. सरस्परान आपलें दयज करून घेतलां तो बागी. सरस्पर जाल्यार आपली बाह्य भक्ती आसलेल्यांचेर, आपली विश्वासी मोगाचेर, भरोसल्यांचेर जतने नदर घालता. तोच तांकां मरणांतली निवारता. दुकाळाच्या काळार तांचो जीव वाटयता. श्लोक. सरस्परान आपली दया करून घेतला तोच बागी. आमचो आत्मो सरस्पराची वाट पळोवन आसा. तोच आमचो आदारांनी आमचें डाळ. ताचे सवें आमकां काळजांत खरोच संतोश भोगता. कित्याक ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पत्तें रावता. श्लोक. सरस्परान आपलें दयज करून घेतलां तो लोक बागी. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता म्हणटा स्वामी, जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत मातेवा प्रमाणे समियान जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक ही ओपार सांगली. सर्गींचें राज्य अशेंय म्हणयत एक मनशान आपलें घर सोडून परगांवाक वेतना आपल्या नौकरांक आपयलें आनी आपल्या दुडू बदकाची तांकां जबाबदारी दिली. हर एकल्याक ताचे सामर्थ्य तेगीत ताणें दिलें. एकल्याक 5 तालेंतां, दुसऱ्याक 2 तालेंतां आनी तिसऱ्याक 1 तालेंत. उपरांत तो पैणार गेलो. 5 तालेंतां घेतलेल्या नौकरान ती वहिवाटा गेली आनी सडीत 5 तालेंतां जोडली. तशेंच 2 तालेंतां घेतलेल्यान आनीक 2 तालेंतां जोडली. पूण 1 तालेंत मेळिल्लो नौकर गेलो आनी धरणींत एक फोंड कोंडून आपल्या धनयाचो दुडू ताणें पूर्ण दवरलो. जायत्या काळा उपरांत तांचो धनी पाटी आयलो आनी येतच तांचे लागचें लेख घेवंक लागलो. तवळ 5 तालेंतां घेतलो तो नौकर मुखार आयलो आनी सडीत 5 तालेंतां ताका दिवन म्हणलो, धनिया 5 तालेंतां तुवें म्हाका दिल्लीं, पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यान. तवळ ताच्या धनयान ताका म्हळें, शाहाबास, बोऱ्या आनी पातिणेच्या चाकरा. ल्हान संगतींनी तूं पातिणें समोन दाखयली, देखून व्हड संगतीची जबाबदारी हांव तुका दितलो. हे तुज्या धनियाच्या संतोशांत वांटेली जा. उपरांत 2 तालेंतां घेतलो तो नौकर मुखार आयलो आनी म्हणलो, धनिया 2 तालेंतां तुवें म्हाका दिल्लीं, पळय हांवें आनीक 2 तालेंतां जोडल्यात. ताच्या धनयान ताका म्हळें, शाहाबास, बोऱ्या आनी पातिणेच्या चाकरा.
चिल्लर संगतीनी तूं पातयेचो चालयत देखून व्हड संगतीची जबाबदारी हांव तुका दितलो. ये तुज्या धनयाच्या संतोषांत वांटेली जा. शेकी एक तालेंत घेतलो नौकर मुखार आयलो आनी म्हणालो, धनिया तूं कठीण मनीस म्हणून हांव जाणा. तुवें वोंपक नातले कडेन तूं लुंवताय आनी तुवें आसडोंक नातले कडेन तूं आरयताय. त्या पासत हांवें भियान वचून तुजें तालेंत धरणीपंता पूर्ण दवरलें. धर आतां तुजें तुका पावलें. नश्ट्या आनी आळशी नौकरा धनी जाप दिवन म्हणालो, हांवें वोंपूंक नातले कडेन हांव लुंवतां आनी हांवें आसडोंक नातले कडेन हांव आरयतां म्हण तूं जाणा आसलो न्हय मू. तर तुवें तुजो दुडू कित्याक वाडी घालो नाय. हांव पाटी येतस म्हजें म्हाका वाडी समेत मेळटें न्हय वे. काणग्या देखून ताचे लागचें 1 तालेंत आनी 10 तालेंतां आसलेल्याक तें दिया. कित्याक आसलेल्याक भरोन ओमतसर सडीत दितले, पूण ताचे लागीं ना ताचे लागीं आसा तें इल्लें काण व्हरतले. आनी आतां नाकारी नौकराक भायर काळोखांत उडया. थंय जातलें रडणें आनी दांत किर्लोणी. देवाचे उतर वखणी तुका क्रिस्ता. सोम्या जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो भयणीनो, our life is a gift of God and what we make of it is our gift to God. देवान आमकां आमचें जिवीत एक देणें जावन दिल्लें जावन आसा आनी कशें आमी जियेता तें आमी देवाक दिवचें एक काणीक जावन आसा. सबार देणी देवान आमकां दिल्ली आसा ती आमी कशी गळसिता तें भोव गरजेचें. दिसून आमकां दिल्या आयच्या पर्यंत हेंच आमकां स्वस्थ जाता. दिल्ली देणी आमच्या स्वार्था खातीर ह्या आळसायेन ती दवरूंक न्हय, बगार सक्तांच्या बरेपणा पासून ती गळसून देवाक देण्याच्या दाताराक महिमा दिवची आमची जबाबदारी जावन आसा. ती जबाबदारी आमी सदांच करच्या खातीर आज मोरयेमा मुखांतर आमी देवा स्वादार मागया. आमची मागणी आमची ते सवा कितें आसा त्या वेळी बापा समोर आमी दवरया. आमची जबाब, बापा मोरयेमाये मुखांतर आमची मागणी आयक. बापा मोरयेमाये मुखांतर आमची मागणी आयक. मोगाळा बापा सर धार्मीक मुखेलांनी मोरयेमाये बरी तांच्या जिवितांत तुजी खुशी करून सदांच तुका हरसूंक तांकां आदार दी आनी तांच्या ताब्यान दिल्ल्या लोकांक सारकें मार्गदर्शन दिवंक तूं तांकां कृपेन भर म्हूण मागता. बापा मोरयेमाये मुखांतर आमची मागणी आयक. राजकीय मुखेलांनी सेवेचो सारको अर्थ समजून लोकांची सेवा करतना तुजी सेवा करतात म्हणलें मतीन सदांच दवरूंक आनी तांच्या वावरा मुखांतर तुका हरसूंक आनी महिमा दिवंक तांकां फोवो कर म्हूण मागता. बापा मोरयेमाये मुखांतर आमची मागणी आयक. उदार मनाच्या दानी पासत बापा आमी मागता. म्हणलेल्या बऱ्यापणाक उदार मनान दान धर्म करतल्यांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर तुजी विस्नार आशिर्वादां वत म्हूण मागता. बापा मोरयेमाये मुखांतर आमची मागणी आयक. बापा ह्या दिसांनी मोरयेमायेक फुलां अर्पूंच्या सर भुरग्यांनी प्रायेन वाडोवन येतना फुलां बरी शेगुनांनी फुलोवंक तांकां कुरपे देनांनी नेटय म्हूण मागता. बापा मोरयेमाये मुखांतर आमची मागणी आयक. बाबा आमच्या सर कुटुंबाच्या भुरग्यांक शिकपांत जैत, युवजनांक बरो फुडार, परगांवांत आसलेल्यांक तांच्या वावरांत तृप्ती आनी सर पिडेस्तांक बरी भलायकी दी म्हूण मागता. बापा मोरयेमाये मुखांतर आमची मागणी आयक. मोहनपणी आमच्या वैयक्तीक तेसां पासत कुटुंबाच्या तेसां पासत मागया. मोगाळा बापा तुज्या भुरग्यांची ही मागणी दयेन आयकून घे. आमची कुटुंबां मागण्याची बिडारां जावन तुका हरसूंच्याक मोरयेमायेची मजतीन आमकां तूं बेसाव दी. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. गीत नंबर C 14 पानसंको 100. भेटैता बापा उंडो वाइन तुका
कुशीक आमची तुका ती मानवून दी ओंडो वायनाडू तुझे मुखार येता जेजू क्रिस्ताच्या मासारता बदल म्हणून मागता म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोबे आमच्या सर्व त्या सवानी आमच्या गरजा सोबे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोबे सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जावन दी म्हणून आतां मागया तुमच्या हातांतलें बलिदान प्रमाणे करी महिमेक आमच्या पिच्या आदाबा सर्विस्पोर मानून घेव सर्गींच्या बापा तुझ्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक ह्या वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्याव ह्या पासोती देणी आमी तुका भक्तेन समर्पिताव आनी तुज्या हातांतले परतून घेताव ताचे वरवीं आनी सायबीन मायेच्या विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सगळे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वस्पातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दीन वासुया वैश्य आमी करूंक फो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजा पोनपण वळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्याचो भगवंतांकार मरियेसो आमी आज उगडास करताव आनी तुजे दिन वासनाचें गीत गावन तुजी कनवळाय आमी वाखणताव शेकान शेक प्रतिमेचेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता सर काळी मनशा थंय कितली अपरिमीत तुजी दयाळाय तुज्या ल्हानवीक साकरणीचेर खाकुळतीन तुवें नदर घाली आनी असो सर्वंदार मनशा कुळासो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाखणता सरगार तांचे वाखणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव दळबाराचो सर्वेस परतून सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय बापा तूं करस पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्त मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासोत समर्पूंची तेच पोरी जवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भवर्ता सो घुट परगटुया सोम्या जेजू आमी होऊन डोकाता आनी हे गालसिंतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवाने उसर आमी तुजें मरण परगटता
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिविताचो वंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेज सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो आमी उडास करता. बापा तांकां आनी तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत सोसायटीचो निश्कळवंत पती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सोर काळीन तुका मानवल्या आनी त्या सगळ्या संता भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सर्गींच्या माये बरी सदांच देवाक हरसून देवान आमकां दिल्ली सर देणी ताच्या महिम्या खातीर गळसूंक सोमेनस आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांत्र सर्गींच्या बापाचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां थाळणेंत पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली सर तराच्या स्वार्थांतली आनी आळसायेंतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवोशा नत्रेक तेलाक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाठय. कित्याक राजबडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दनदुतांक तुवें मुळय आनी एक कुटुंब जावन हांगासर जमलेल्या आमकां तुका सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सम्या पूण आमच्या काळजांत आसल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगां सदांच थीर रावोंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमी समेस्तां शांती समाधान दिने कोटा सांबाळ जोजी येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. माय मग असो गुर्तू जावन सम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवता आमचे ते जरते आनी केस जाव पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मतीक भलायकी मुखार जावं. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासो संवसार येवन कुर्सार मरोन आमकां जिवीत दिल्लो तो. देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एक ओटार रावचे आमी सुभागी. सम्या ते म्हणजे ते येवचे म्हाका फावना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर D2 पान संको 133. काळजादारार सोम्या मोजा आयला दारू गडूंक दनिया राखून रावला
येसुम्या तूं काळजान म्हज्या भरतें प्रकाशन सगळींच्या काळजादारार तुज्या हांव रावता मोगान उलो दिता जर म्हाका वळखताय दार मोगान उगडताय काळजान देव राजांव करता ताणे लानवीक साकर निचेर माया मोगाची दिश्ट घाली देखून प्रत्वेच्यो सर समस्ती म्हाका म्हणटल्यो सुभागी प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुझ्या पुताचे आवयसो उडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आज आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सुरवंदरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय हांव कुंवार मोरयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्या जिवान दिसान दीस अदीक भरून आमचे जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्याचे मोगाचे जिवीत जावं हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर पदवेधार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू आमेन मोरयेमायेच्या नोवेनांत आमी भाग घेवया आमा पासोत विनंती कर बाळोक मोरये क्रिस्ताच्या पासून आमी फॉलोच्या खातीर प्रार्थुया मोगाळी मोरये तूं आमची सर्गींची माय तूं आमचे खातीर तुज्या पुता लागीं सदांच विनंती करताय आनी तुज्या मुखांतर आमच्या कुटुंबाक दराळ बेसावा लाभल्यांत आमची कुटुंबां एक जाल्यांत आनी ती माया मोगान तुवें सांबाळल्याय आमकां सर्वांक तुजे परी एक कुटुंब जावन देवाक हरसूंक तूं शिकय आमी सुखांत आनी दुखांत पिडेन तशे भलायकेंत देवाचो उपकार उडास काडन ताका हरसूंक आनी ताका मान करूंक आमकां फावो कर हे आमी मागता तुज्या कुशीन मनीस जाल्ल्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन आमेन मोरयेमायेक आतां आमी फुलां अर्पया सकल सांगाता मेळ्या सकल लागीं सरया आमचे ताळे ये करया मोरये खोगोळसिया वोटा हितलानी सोद्या फुलां एकठांय करया तांचो एक मुकुट गुंथया आनी मायेक दिवया सकल सांगाता मेळ्या सकल लागीं सरया आमचे ताळे ये करया मोरये खोगोळसिया